दुसऱ्याच्या शिकवून जायना सगळ्यांनी तोंडात दिसत का देशभक्ती. आमचो ऑनरेबल MLA फ्लॅग होस्ट करपाचो. वंदे रिक्वेस्ट करता आमचे डिग्निटरीज आमचे ऑनरेबल MLA मातसो स्टेजीर येवपाचो. आमचो बोलो भारत. एकरी आवाज येना. जाऊनी मोठे जाऊनी मोठे नाव जाऊनी. राज मातसो माईक घेवन यो. राज भारत माता की वंदे वंदे. सॉन्ग रेडी. बोलो बोलो भारत माता की जय. संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो. संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. संकल्प भाई तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं. मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम. भारत माता की जय. भारत माता की भारत माता की जय. मातरम मातरम. बोलो बोलो भारत माता की जय. बोलो भारत माता की बोलो भारत माता की वंदे. व्होट संख्येन आणि स्पेशली आमची माणकुली भुरगी आमचे ज्येष्ठ नागरिक त्यांचो सदांच माझेर आशीर्वाद आसा. आणि आमची महिलावर तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. आणि परत एकदा हे स्वतंत्र दिवसाच्या निमतान तुमकां सगळ्यांक खूप खूप परबी दिता. जय. हो आमचो आयज इंडिपेंडन्स डे जो आमी मनयता हो कितलींशीं वर्सां मनयत येयलेले आसा. आनी आयज जे हिसपान इतले व्हड संख्येन सगळे जाण आमच्या मुरगांवच्या लोकांनी जो आमकां आशिर्वाद दिल्लो आसा तेजे भितर आमची माणकुली भुरगीं आमचे ज्येश्ठ नागरीक महिला युवा वर्ग हे सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जाला. आयज आमी पळयताले जे जी माणकुली भुरगीं आसले तेंच्यांनी हांगा आपले परफॉर्मन्स दाखयलेले. ग्रूप डान्स जालो, ग्रूप सिंगींग कॉम्पिटिशन जालें. सो हे सगळे भुरग्यांनी पार्टिसिपेट केलेलें आसा. आनी आयज तेंच्या चेहऱ्याचेर कितली खुशी आसलेली कित्याक एक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा, एक प्लॅटफॉर्म मेळटा हे कार्य करपाक. आनी हे आमचे इंडिपेंडन्साचे हे दिसा निमतान हांकां मेळ्ळो आसा. आयज ही आजादी मेळपा लागून आमचे जे नेते असलेले त्या टायमाचेर तेंच्यांनी खूब आपलो त्याग केल्लो आसा. तांकां उगडास करता आसतना आयज आमी जे हिसपान आयज आमचो देशाचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी आनी आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दोगी जाण डेव्हलपमेंटच्या बाबतीन जे हातपाय मारपाक लागलेले आसा. आनी आयज जो आमी देश पळयता जो ट्रान्सफॉर्म जाल्लो आसा, जे आयज डेव्हलपमेंट आयज देशा भितर पळयता त्याच प्रमाणे आमच्या गोंया भितर जे आयज कितलेशे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन पळयता. हांव आमच्या सरकाराचो खूब आभारी आसा. हे सरकाराक लागून आयज डॉक्टर प्रमोद सावंताक लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक लागून आयज आमचे जे फावंडेशन स्टोन आमी घातलेले आसा हॉस्पिटलाचे ते आयज आमचे जाल्लेले आसा. आयज आमचे 2 टँकी उदकाचे ह्यो आमकां जाल्लेले आसा. आयज रिटर्निंग हॉल लोकांचे जे पेंडींग आसा ते सांगपाक गेल्यार खुबशे आसा जे आमचें काम चालू आसा. आनी ही सगळी देण आसा आमच्या गोव्हर्मेंटाची, भारतीय जनता पार्टीचो चीफ मिनिस्टर तसोच आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी. तुम्ही जो उल्लेख केलो जो हांव तुमकां म्हणटालो जसो आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें तशें मुरगांवा भितरचो 2022 लोकांक स्वतंत्र मेळ्ळें. जे पयलीं रिवेंज पॉलिटिक्स चलताले, लोकांची ट्रान्सफरी मारताले, लोकांचे घरां आडोवन दवरताले, असले शूड पॉलिटिक्स चलताले ते सगळे आमी बंद केलेले आसा. एकामेका कडेन लोकां कडेन उलोवपाक मेळनासले, भावा भावा भितर
फूट घातलेली, शेजारी भितर उलोवपाक मेळनासले, ग्रुपिजम जालेले, हे सगळे गेल्या 4-4.5 वर्साक आमी बंद केलेले आसा. आयज लोकांक, मुरगांवच्या लोकांक पूर्ण स्वतंत्र मेळ्ळो आसा, फ्रिडम मेळ्ळो आसा, कितें लोक एकामेका कडेन बिंदास उलयता. लोकांचो एकट्याचो अजून पर्यंत सुद्दां ट्रान्सफर म्हणटा ती जाल्लेली ना, लोकांची घरां म्हणटा ती कोणाचीच आडिल्लेली ना. सगळे जाण आपल्या शेजारीक सांबाळून ही घरां बांदपाक लागलेले आसा. सो ही रिवेंज पॉलिटिक्स म्हणटा ती टोटल बंद जालेली आसा. आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा, अळमी सारके झोपी गेलेल्या जागा हे चालूच आसतले, हे जायत आसा. सो तेच हांव आमच्या लोकांक सांगतालो, तांकां बळी पडनाका म्हणून. लोक हांगा 4.5 वर्सां जाल्यार न्हिदून आसलेले. हांवें 2008 जेन्ना हांवें म्हाजो मुरगांवा भितर जेन्ना एंट्री केली आनी मुरगांवान जे कार्य करपाक लागलो, काम करपाक लागलो, 2008 ते 2022 जेन्ना हांव आमदार नासलो तेन्नाच्यान हांवें हल्लो, 2012 हल्लो, 2017 हल्लो, तरी वचून केन्ना कार्य म्हणटा तें बंद दवरूं ना, चालूच दवरलें. ते मागीर आमचे काळधंडे जावं, वाडटाले जे आमी लोकांक लागून चवथीच्या निमतान, मागीर आमचो हळदी कुकूम जावं, आमचो वुमन्स डे सेलिब्रेशन, हे आमचें चालूच दवरलें. 2022 जायसर हल्ल्या उपरांत सुद्दां हे कार्य केन्ना स्टॉप करूना. कोविडाच्या टायमाचेर जे कांयच पोजिशन नासतना सुद्दां लोकांक लागून वावर केलेलो आसा, ते लोक आयज पर्यंत म्हाजो उगडास करतात. कोविडाक लागून जो हांव वावर केलेलो, लोकांक जी मदत जाय आसली ती मदत केलेली. आयज 2022 जेन्ना लोक हल्ले जाल्यार 4.5 वर्सां घरान लिपोवन रावले. आतां भायर सरला, आतां आयकपाक येयला कितें धान्य वांटपाक भोंवपाचो आसा म्हणून चवथीच्या निमतान. सो लास्ट वर्स न्हू इलेक्शनाच्या पयलीं, सो हे निमतान तो लोकांच्या फुड्यान वयपाचो आसा अशें आयकपाक येयलेलें आसा. सो ही अळमी आतां भायर सरपाक लागलेली आसा, झोपी गेलेलो जागे जावपाक लागले आसा. लोक हे पळयता, जनता आमची सगळे जाण पळयता, लोक पिशेन ना, लोक आपले पूर्ण तांकां उत्तर दितले. आनी जे हिसपान आयज लोकांचो जो साथ म्हाका मेळपाक लागलेलो आसा, म्हाका पूर्ण खात्री आसा लोकांचो आशिर्वाद सदांच म्हाजेर ते दवरतले. आनी परत मुरगांवा भितर जे पयलींच्या भाशेन जे हुकुमशाही चलताले ते बंद करतले. आनी जी स्वतंत्र तांकां मेळयली 2022 हे फुडें अशेंच स्वतंत्र हो मुरगांव दवरतलो.